सरकारचो आयज सरकार जो आसा न्हू तो मी नवेच म्हणटात ते हे बोटाले थुकी हे बोटा करतात, त्या बोटाले थुकी हे बोटा करतात. ताका लागून भारतीय जनता पार्टी सरकारान गोंयच्यो खुर्च्यो ज्यो आसा न्हू खाली करपाचे आनी सरकार हो डिजॉल्व करपाक जाय मागता. कित्याक लागून गोंयच्या लोकांक खूब त्रास जाता. गोंयच्या लोकांचो रेवन्यू हे बुडयतात, आपणाक जाय तशें वागतात, कंटेनराचे कंटेनर हांगा सोरो धरतात, 300-300, 400-400 कोटीचे हांगा करप्शनां जातात. आज कोर्टान धांवचो पडटा, प्रत्येक गोश्टीक हायकोर्टाक इनवॉल्व जावचो पडटा, प्रत्येक गोश्टीक डिस्ट्रिक्ट कोर्टाक इनवॉल्व जावचो पडटा. प्रत्येक गोमंतकी आयज जो आहा न्हू आयज असो हो जालेलो आसा की ह्या सरकारान जे येयल्ले दिसा कितें ना कितें जायत खुनी मारी. आतां आमचो मेन मुद्दो आहा म्हणटा तो एफआयआर जावपाक जाय म्हणून आमी हें केल्लें आसा. कोणाचेर एफआयआर? हरीश प्रभाकर नायक. आयज दिल्या आयज दिल्या आमी. हेजे पयलीं 7 कितले कंप्लेनी? टोटल 7 कंप्लेनी दिल्या आमी. अजून पर्यंत एक्शन ना? अजून पर्यंत हो आमचो घेना. आनी दुसरो इतलेच मेन आसलें. सीएमान खंय आपल्या एका बऱ्या मापे मित्राक सांवड्डेचे रोहन देसाय तेचें नांव, तेच्या फॅमिली मेंबरांक 2 लिकर शॉपां मोपा घेवन मोपा दिल्लेली आहा खंय आनी तेणी ती आउटसोर्स केल्लेली आहा खंय. एक स्टेटमेंट आमी आयकलें. तेच्या उपरांत 40 लायसनां हायवेचेर दिल्या, ज्या जाग्यार तुमी दिवंक शकना ती लायसनां ह्या सीएमान दिल्या आनी हो सांगता आपूण गोंया राखतलो म्हणून. ह्या पद्दतीन गोंया राखतलो लिकर प्रमोट करून, इलिगल स्मगलिंग प्रमोट करून. तेच्या उपरांत मागीर दत्तप्रसाद नायक म्हणटा कितें सांग, हे इलिगॅलिटीज जे आहा हे बंद जावपाक जाय, नाल्यार आमचो लिकर बिझनस जो गोंयांत लिगली चलता तो काबार जातलो. आमी सगळे काबार जातले. काबार जाले गोंयकार सगळे काबार जाले. जे पीडब्ल्यूडी कॉन्ट्रॅक्टर सुद्दां आसलेले आयज सीएमा कडेन डिपार्टमेंट आहा ते पीडब्ल्यूडी कॉन्ट्रॅक्टर काबार जाले ह्याच भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारा खातीर. आयज जर गोंय कोण काबार करूंक उठले जाल्यार भारतीय जनता पार्टी आयज हे सरकार काबार करपाक उठले. तेच्या उपरांत मागीर आयज ज्या पद्दतीन हो गोंयचो सोरो इलिगली भायर वयता, कितें आतां कितले करोडाचो तर आमकां खबर ना. रेवन्यू कोणाक लॉस जाता? हो आमच्या सरकाराक रेवन्यू लॉस जाता. हितून इनवॉल्व कोण आहे नाटकांनी? गव्हर्मेंट सर्वंट एक्सायजाचो एक्सायज ऑफिसर इनवॉल्व आसा. तेचेर कंप्लेंट कोण करिना? पीआय. सो म्हाजो आयचो डिमांड, जो पेडण्याचो पीआय आहा तेचेर पयलीं इन्क्वायरी बसोवपाक जाय की तेचो हात हितून कितें आहा आनी तेणी एफआयआर करून इन्क्वायरी कित्याक करूंक ना ती. कित्याक आयज आमी each and every time police स्टेशनाचेर जेन्ना सामान्य लोक न्याय मागपाक वयता, प्रकार घडले कोण हक्का खातीर झगडटा तेंचेर कंप्लेनी जाता. सो म्हाजो डिमांड आहा पेडण्या पुलीस स्टेशनाच्या पीआयचेर कंप्लेंट जावपाक जाय, तेची इन्क्वायरी जावपाक जाय आनी इन्क्वायरी करून म्हाज्या हिसपान जाल्यार तेणी एफआयआर घेवंक ना. 7 कंप्लेनी दिवन सुद्दां तेका सस्पेंड करपाची गरज आसा. देव बरें करूं.